प्रेज द लॉर्ड। हाँ पैली सवार ते देवाक आमच्या दोनिया देवाक काळजांतल्यान दिनवासतां हे वेळा पासत। म्हजें नांव अरुण फ्रांसीस बेलारी जावन आसा आनी आमची मिनिस्ट्री होली स्पिरीट एब्लेज मिनिस्ट्री म्हणून आमी केपें गांवांत आमचें सेवा चलता। आमची सोबा केपें आसा। सो हे वेळा भितर हांव देवाक चडांत चड आर्गां भेटयतां। कित्याक आयचें दीस देवानी तुमचे मुखार म्हाका उबें केलां तेजें पवित्र उतर आनी जिवें उतर प्रगट करूंक। कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, देवाचें उतर उत्मीक जावन आसा आनी तें जिवीत जावन आसा। आमेन। सो हे वेळार आनी हे थोडो ओगोत हांव देवाचें उतर आनी देवाचें जिवीत उतर तुमच्या लागीं प्रगट करतां। मोगळ भावांनो आनी भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, देवाचें उतर आमच्या उत्मीक जिविता पासत चड गरजेचें जावन आसा। आनी आयज आमी थोडे ओगोत देवाचें उतरार नियाळ करुया आनी देवाचें उतर आमच्या सांगाता उलोवंक जाय म्हूण आमी देवा कडेन हे वेळा भितर मागणें करुया। आमेन। सो आयज आमी पयलें पळोवन घेया। आयज हांव तुमच्या सांगाता उलोवंक सोदता कितें म्हणल्यार आमची जेजू भितर ओळख कितें जावन आसा। आवर आयडेंटिटी इन क्रायस्ट। तेचे वरवीं थोडो वेळ आमी देवाच्या उतरां भितर नियाळ करुया। जुवांवाचें पुस्तक अध्याय 1:12 आमी वाचया। पूण आपणाक मानून घेतल्या समेस्तांक, आपल्या नांवाचेर विश्वास ठेवतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें। हांकां रोगतान न्हय, कुडीचे वोंडावणेन न्हय, मनशाचे खुशयेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला। आपणाचे जो कोण बावाट दवरता तेका तेणें एक पदवी दिली म्हूण देवाचें उतर म्हणटा। आमेन। आतां आमी तें उतर वाचलें। सो हें उतर तुमकां सांगचे न्हू पयलीं हांव धाकटेशें मागणें करूंक सोदिता। आमी आमचे दोळे दापयात आनी मागणें करया। भोवमोगाळ स्वर्गीचे बापा, हे वेळा भितर तुका आर्गां दिता। हो वेळ तुवें आमकां फावो केला तुजे उतरां तुजे मोलादीक उतर आयकूंक। बापा हांव मागतां हे उतर आयकतल्यांक सगळ्याचे वयल्यान तुजो कृपा देवन येदिया म्हूण बापा हांव मागतां। बापा बापा हें उतर आमच्या काळजां भितर रिगूंक जाय म्हूण हांव मागतां। बापा हो वेळ बापा तुज्या पवित्र आत्म्याच्या वरवीं बापा हें उतर सगळ्याक प्रगट जावंक आदार दी। बापा बापा हांव मागतां बापा तुज्या उतरां भितर जिवीत आसा आनी तें जिवीत बापा आमचे भितर तुवें तें घातलेलें आसा त्या पासून तुका आर्गां दिता। बापा हे वेळा भितर आमी जें जें उतर आमी हे जाग्यार नियाळ करतले तें उतर बापा आमच्या जिवितां भितर बेळसावन घेवन येवंक आमकां तूं आदार दी। सगळीं मोहिमा हांव तुका भेटयता। म्हजी जाणवी काय न्हू बापा, बापा म्हजें उतर न्हू बापा, हें तुजें जिवें उतर जावन आसा आनी हें जिवें उतर बापा सगळ्यांच्या काळजां भितर बापा एक तेंच्या जिवितां भितर एक होप घेवन येवंक जाय म्हण हांव मागतां। बापा ह्या वेळा भितर बापा हांव मागतां म्हाका आयकतल्यांक सगळ्यांक बापा सगळ्याच्या वयल्यान तुजो कृपा आसूं म्हूण हें हांव मागतां सोरपदेदार सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान। आमेन। ओके। सो आमी हिंगा सो देवाचें उतर पळयता। आमी जायते पाटी आमच्या जिवितां भितर आमी बापायक वळखता। आमी विनो आमी सोर्गीच्या बापायक वळखता। जेजू क्रिस्त आमी वळखता। जेजू क्रिस्त आमचो सोरवंडार म्हूण आमी स्वत मानता। जेजू क्रिस्ता बद्दल आमकां ओळख आसा। पवित्रात्म्या बद्दल आमकां ओळख आसा। आनी आमी देंवसारा बद्दल पसून आमी वळखता। देंवसार कितें तें सगळें आमकां खबर आसा। मनीस कितें तें आमकां खबर आसा। परिस्थिती कितें तें आमकां खबर आसा। म्हळ्यार आयज आमी जायते पाटी विसरून वयता आमी जेजू भितर कितें जावन आसा तें। आमी जेजूच्या भितर जेजू सांगात आमी कोण जावन आसा तें आमी विसरता। आमेन। देवाचें उतर तें सत जावन आसा। तें केन्नाच फाल्त जावचें ना। देवाचें उतर केन्नाच नाश जावचें ना म्हूण देवाचें उतर म्हणटा। आनी देव कितें उलयता तें सत जावन आसा। हालेलुया। आमी जायते पाटी मनशाचें एक दोतोर आमकां कितें सांगता जाल्यार एक दोतोर आमकां एक मॅडिसीन दिता जाल्यार तें आमी कितले बावार्थांनी तें घालता।
म्हळ्यार जेन्ना देवाचें उतर तितले बावडतानी आमी घेता तें चड गरजेचें जावन आसा. हालेलुया, आमेन. सी देव जेन्ना दोतोर सांगता इतले पयशे लागतले हें ऑपरेशन केलो जाल्यार तुका बरें जातलें म्हूण, आमी पयशे दिवन बावड कोत्ता, बावड दवरता दोतोराचें तें जातलें म्हूण. हिंगा देवाचें उतर म्हणटा तूं म्हज्या उतराचें स्वत मानता जाल्यार सगळें घडटा म्हूण. आनी हे वेळा भितर मोगाळ बावानू आनी भयण्यानो देवाच्या भुरग्यांनो जेन्ना तूं देवाच्या उतराचेर बावड दवरता आनी तें स्वत मानता तें उतर तुज्या जिवी तुज्या जिविता भितर जीव कशें जावन तें वयर सोदता. हालेलुया. आनी हिंगासर आमी पळयता देवाचें उतर म्हणटा जें कोणें तेजेर बावड दवरलें आनी तेजे नांवाचेर विश्वास दवरलें तेणें ताका अधिकार दिलो. आयज तुमी जर जेजू क्रिस्ताक स्वत मानता, जेजू क्रिस्ताक आपणालो सोरवोंडार म्हूण मानून घेता जाल्यार तेणें आमकां एक पदवी दिला. जायते पाटी आमी चिंत्ता फकत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारा भितर येयलो, आमच्या पातका पातीर तो खुर्सार मेलो, तेणें आपणालें चड मोलादीक रगत व्हावयलें आनी आमकां पातकांतल्यान पवित्र केलो इतलें आमी जाणा, इतलें आमी समजून आमी देवाक आर्गां भेटयता. तितलेंच न्हय मोगाळ भाव भयणीनो, तेणें आमचें पातोक कित्याक बक्षिलें, कित्याक तेणें आमकां एक नवें जिवीत दिलें आनी तेणें आमचें कितें केलें, आमच्या जिविता भितर एक व्हडलें विजवीत तेणें केलें तें कितें म्हणल्यार आमकां तेजो पूत आनी तेजी दू तेणें करून करपा खातीर तो खुर्सार आपणाले मोलादीक रगत व्हांवयलें. मोगाळ भाव भयणीनो, हे वेळा भितर देवाचें उतर म्हणटा जो कोण तेजेर बावड दवरता, जो कोण तेजे बावड दवरलो तेजे नांवाचेर विश्वास दवरता तेका एक पदवी तेणें दिलें. आनी ती पदवी कितें म्हळ्यार देवाचें भुरगें जावपाचें पदवी. जेन्ना तूं देवाचें नांव देवाचें जेजू क्रिस्ताचें नांवाचें तूं बावड दवरता, जेन्ना जेजू क्रिस्ताक आपणालो सोरवोंडार म्हूण मानून घेता, तुजें पातोक सगळें नितळ जाता, तूं पवित्र जाता आनी तुका एक पदवी मेवता आनी ती पदवी जावन आसा देवाचो पूत, देवाची दू जावपाची. हालेलुया. जेन्ना तूं तुज्या मना भितर तुज्या काळजां भितर जेन्ना तूं बावड दवरता, जेन्ना तूं तुज्या काळजां भितर काळजांतल्यान तूं तें विश्वास कोत्ता की हांव देवाचो पूत म्हूण वो देवाचें दू म्हूण, तेन्ना तूं ते भाशेन जियेपाक लागता. इंग्लिशीन भितर हे भाशेन म्हणटा मॅन इज अ प्रोडक्ट ऑफ हीज मायंड. मनीस कितें चिंतता तेच भाशेन तो जियेता. आज जेन्ना म्हळ्यार तूं देवाचो पूत म्हणून हांव देवा वरवीं विचून काडलेलो आसा म्हणून तूं जर चिंतना जाल्यार तूं तें विश्वास करिना जाल्यार तूं देवाच्या भाशेन जियेपाक शकना. चड गरजेचें कितें म्हणल्यार आमी कोण तें वळखून घेवंक जाय. आज आमी देवाचें विचून काडलेलें भुरगें जावन आसा, तेजे रगता वरवीं तेजे अमोलीक रगता वरवीं देवाने आमकां जेजून आमकां विकतें घेतलां. आनी फकत इकतें घेवंक ना, फकत तेणें इकतें घेवंक ना, फकत इकतें घेवंक ना, तेणें आमकां तेजे तेजो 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 भुरगें तेजे भुरगें कशें तेणें आमकां केलें. ते पासत मोगाळ भाव भयणीनो, पयली सुवार्तेर आमकां हें जाणा जावपाक जाय आमी जेजूचे भुरगें जावन आसा, आमी देवाचे भुरगें जावन आसा. आनी देवाचें उतर आनी मुखार हे भशेन सांगता वर्स 13 कितें म्हणटा, 13 ओळ कितें म्हणटा, हांकां रगतान न्हय कुडीचे वंडावणेन न्हय, हांकां रगतानी न्हय कुडीचे वंडावणेन न्हय, वंडावणेन न्हय मनशाचे खुशयेनूय न्हय, मनशाचे खुशयेनूय न्हय कोण देवान जल्म दिला, देवान जल्म दिला. चड गरजेचें, आमी मनशाच्या चित्रां वरवीं जल्म घेवंक ना, मनशांनी आमकां प्लॅन करून जल्माक हाडूंक ना, देवान म्हणटा ह्या देवा वरवीं आमी जल्मलेलें आसा म्हण देवाचें उतर म्हणटा. जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर बावड दवरता, तेजे नांवाचेर विश्वास दवरता, ताका तो देवा वरवीं जल्मलेलो जावन आसा. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा देव आत्मो जावन आसा. आनी जो कोण ताका तेजी आर्गां भेटयता वो बुजता तो आत्म्यांनी आनी स्वतांनी बुजूंक जाय म्हण देवाचें उतर म्हणटा. ते पासत मोगाळ भाव भयणीनो, हे वेळा भितर हांव तुमचे लागीं सांगूंक सोदता कितें म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा की तूं देवाचो पूत जावन आसा. जेन्ना तूं जेजू क्रिस्ताक आपणालो सोरवंडार म्हणून मानून घेता तेन्ना तूं देवाचो पूत जाता, तेन्ना तूं देवाक आपणालो सोरपदवीदार देव म्हूण मानून घेता तेन्ना तूं देवाचो पूत जाता,
तेन्ना तू देवाचे उतराचे नियाळ करूंक लागता. तुवें हे सजमोन घेवंक जाय तूं देवाचो पूत म्हणून. हालेलुया, आमेन. तूं बेश्टोच न्हय, तूं सादारण मनीस न्हय, तूं देवाचो पूत, देवाची दू जावन आसा. हालेलुया. आनी जेन्ना आमी पळयता एक आवय बापूय कितें जे भाशेन आपणाले भुरग्यांक सांबाळटा तेन्ना ते त्रासांक पडटा, तेन्ना तेमी जेन्ना ते वायट जेन्ना ते एक वायट रस्त्यांनी ते वयतात, जेन्ना तेंच्या जिविता भितर कितले आकांत येता, तेन्ना आवय बापूय कितें करता, तेमच्या भुरग्यांक राखता. जर एक संवसारीची आवय बापूय आपणा भुरग्यांक हे भाशेन राखता जाल्यार आमचो स्वर्गीचो बापूय जेणे आमकां तेज्या एकल्याच पुताक धाडून तेजे रक्ता वरवीं आमकां एकटें घेतलां, तो आमचे बासूत कितले चित्ता आसतलो. आमी रडटा आसतना ताका दुखां येता आसतलीं, आमी त्रासना आसतना तो केन्नाच उगो रावचो ना, कित्याक तो आमचो स्वर्गीचो बापूय जावन आसा. ते पासत मोगाळ बाबणीनो आज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां कितें म्हणल्यार देवाचें उतर म्हणटा देव आमचे सांगाता आसा. ताका लागून ताका म्हळ्यार इमॅन्युएल, देव आमच्या सांगाता. आनी आमचो बापूय सदां आमच्या सांगाता आसता, कित्याक ते आमी तेजे भुरगे जावन आसा, आमी तेजे विचून काळोली पोरजा जावन आसा, तेज्या रक्तांनी नितळ केलोली पोरजा जावन आसा. ते पासून पयलें कितें आमी सजमोन घेवंक जाय, हांव कोण, हांव देवाचो पूत जावन आसा, हांव देवाचे उर्वी विचून काडलो देवाचो, आमी देवाचे भुरगे जावन आसा. हें पयलीं आमी सजमोन घेवंक जाय, हें पयलीं आमी आमचे काळजां भितर आमचे मना भितर ते आमी नियाळ करूंक जाय, तें आमी बावाड दवरूंक जाय तेजेर. जेन्ना तूं सजमता हांव देवाचो पूत म्हणून, जेन्ना तूं सजमता हांव देवाचे उर्वी हांव देवान म्हाका विचून काडलां, हांव देवाचे उर्वी विचून काडलो जावन आसा, जेन्ना तूं हें स्वत मानता तेन्ना तुज्या जिविता भितर जायतें बदलाव येवपाक लागता. आमच्या जिविता भितर जेन्ना जेजू क्रिस्त आमचे भितर येता, आमच्या जिविता भितर बदलाव येता. आनी आमच्या जिविता भितर जर बदलाव ना जाल्यार आमी केन्ना जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिविता भितर केन्ना आमी येवकार दिवंक ना. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा जे जाग्यार देवाचो आत्मो आसता थिंगासर सुटकार आसता. ते पासून देवाचें उतर म्हणटा जे जाग्यार देवाचें आत्मो आसता थिंगासर सुटकार आसा म्हणून. आमेन. आमी देवाचे भुरगें, कित्याक देवाचें उतर म्हणटा आमी तेजी आनी तेजी विचून काळोली पोरजा जावन आसा. आनी देवाचें उतर हेय लेगीत सांगता आमी तेजें मंदीर जावन आसा, देवाचो आत्मो आमचे भितर वास करता म्हणून. हे पयले सुवार्थे पयलें कितें म्हणल्यार तुवें जाणा जावंक जाय तूं देवाचो पूत, तूं देवाचे दू म्हणून. जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता आनी जे तेजे नांवाचेर बावड दवरता ताका तेजो पूत तेजे भुरगे जावपाक ताणें आदार ताणें अधिकार दिले म्हूण देवाचें उतर म्हणटा. ते पसून मोगळ बाब म्हणून आमी पयलें जाणा जावपाक जाय आमी कोण, आमी देवाचे भुरगीं विचून काडलेली देवाची पोरजा. आनी हांव एक धाकटीशी काणी सांगूंक सोदतां तुमकां. ती काणी हे भशेन आसली आसा, एक शिकारी आसलोलो आनी तो शिकारी एक पाटी एक रानाक तो शिकार करूंक वयता. आनी जेन्ना तो शिकार करूंक वयता आसतना तो एक रानाच्या मदें तो पावता तेन्ना ते त्या जाग्यार एक तो झाड पळयता, एक लांब झाड आसता आनी त्या झाडा वयर तो एक गोटेर पळयता. आनी तो शिकारी ते झाडा झा वयर देगेर एक गोटेर तो पळयता आसतना तो त्या झाडाचेर चडटा. ते झाडार ते चडले उपरांत तो कितें करता, तो गोटेराच्या लागीं वयता आनी तो पळयता तितून भितर दोन तांतीं आसतात. सो तो तितून भितरले एक तांती तो घेवन तो देंवता आनी तो ते तांती घेवन तो घोराक वयता. आनी ते तांती घेता तो आनी ते तांती घेवन तो तेजे कोंबी ते कोंबे ते तांतीचे सांगाता ताका दवरता. आनी कोंबी सदाचे भाशेन ताजे तांतेचेर ती बसता. आनी एक दीस सगळीं पिलां तांतेतल्यानसून भायर सोदता. जेन्ना ती तांतेतल्यान भायर सोदता आसतना सगळीं पिलां एक भाशेन आसलीं आनी हो एक पील दुसरे भाशेन आसलो. कोंबेन पळयलें, कोंबेन पळयन दिसलें हें हो दुसरो भाशेन आसा, म्हळ्यार कित्याक ते तांतेतल्यान भायर सरला म्हण ताका दिसलो तो म्हजोच पील आसतलो म्हण ती कोंबी ताका आपणा सांगाताक घेवन भोंवक लागता. कोंबेचें पील सगळें कोंबेचें सांगाता आसतालें, म्हळ्यार हेजें रोंग दुसरें आसलें. हे पिलाचें हे गोणीचें जें पील आसलें, हे गोणीचें एक जें पील आसलें तेजें रोंग दुसरें आसलें आनी तेजें चोंच दुसरें आसलें
तेजे पांय दुसरे आसले हाँ तेजी पांखा दुसरे भाषेन आसले म्हणल्यार पासून ती कुंभेचे सांगाता भोंवताली दीस दीस जे भाशेन दीस गेले सगळीं पिलां व्हडलीं जालीं ती ते शेवणे पासून व्हडलें जालें हालेलुया आनी जेन्ना तेणें एक दीस ती पळयता ती तेज्याच सारको एक शेवणें येवन झाडार बसला आनी ती तेका ते शेवणें तेका चड सामकें खोलायेनी ती पळयता आनी सांगता म्हजे चोंच तेजे भाशेन आसा म्हजी पांखां तेजे भाशेन आसा म्हजे पांय तेजे भाशेन आसा आनी म्हजे रोंग पासो तेजे भाशेन आसा आनी ती चिंतूंक लागता की सगळें म्हजे ती जे शेवणें थिंगासर झाडार बसून आसा तें म्हजेच भाशेन दिसता आनी तें शेवणें उडटा कित्याक म्हाकाय उडोवंक हांव उडोवं जाता काय तेजे मना भितर एक प्रश्न येता जेन्ना तो ते शेवणें झाडांतल्यान झाडार बसलो ते शेवणें कितें करता ते उडोवन मळबार वयता तेन्ना ते पळोवन तेजे भितर एक आशा जागृत जाता ते कितें म्हळ्यार हांव पासून उडपाक प्रयत्न करतलो आनी तेन्ना ती शेवणें आपणाले पांखां भायर काडून उडपाक तयार जाता त्या वेळा भितर एक पाटी सकल पडटा दुसरे पाटी ते कडेन जायना तिसरी पाटी ती ट्राय करता चार एक 500 पाटी ती प्रयत्न करता उडपाक मागीर 7वे पाटी ती उडोवन वचोन झाडार बसता आमेन आनी मागीर ती उडोवंक लागता आमेन हालेलुया आमेन तेच प्रमाणे काणीचे भितर हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार कितें तुमकां सोजमपाक सोदता म्हळ्यार जेन्ना आमी संवसारा भितर रावन संवसारांचें हें सगळें संवसारां जाता तें पळोवन आमी संवसार एक भाशेन जालोले आसा म्हळ्यार आमी संवसाराचे न्हय देवाचें उतर म्हणटा आमी हे संवसाराचे न्हय आमेन आमी हे संवसाराचे न्हय जेन्ना तुजे नोदर जेजू क्रिस्ताचेर उरता तूं जेजू क्रिस्ताचे भाशेनी जावपाक तूं प्रयत्न करता जे भाशेन ते शेवणेन पळयलें ना हांव कुंभे भाशेनी ना हांव ते शेवणें ते झाडार बसून आसा ते शेवणें भाशेन आसा ते तो उडोवंक सोदता जाल्यार जाता जाल्यार ताका उडोवंक जाता जाल्यार म्हाका लेगीत उडोवंक जाता हालेलुया आनी मोगळ बाबडेनो आज आमचे नोदर जेजूचेर आसा आनी जेजू जे भाशेनी जियेलो जेजू जे भाशेनी केलो आमी तें जिवीत जियेपाक जाता हालेलुया आमेन जेजू क्रिस्त एक कुडीनी ह्या संवसारा भितर येयलो आमी जाणा आनी तो कुडीन येवन आत्मीक जिवीत जियेलो आज आमी पासून हे कुडीन रावन आत्मीक जिवीत जियेपाक जाता आमकां पवित्रपण सांबाळूंक जाता जायना म्हूण जायते जाण आमी म्हणटा जायना हे संवसारा भितर आसतना तशें करून पवित्रपण सांबाळपाक जायना एक बरें जिवीत जियेपाक जायना जायती ताणणें येता जायतें आशा येता आमी म्हणटा जेजू क्रिस्त कुडींनी सगळें जैती वन सगळ्याचे वयल्यान जैती वन जालो आमी पासून जावपाक शकता कित्याक देवाचें उतर म्हणटा जेजून सांगलें हांव हे संवसाराचेर जैत फावो केलां आनी तुमकां बी जैत फावो करूंक हांव कितें करतां अधिकार दिलां म्हूण आमी ह्या संवसारा भितर देवाचें पवित्रपणा पवित्र जेजू देव केस करून पवित्र आसा जे भाशेन तो पवित्र आसा तेच भाशेन आमी पवित्र जिवीत जियेपाक जाता हालेलुया कित्याक जेन्ना तूं वळखून घेता तूं कोण जेन्ना तूं वळखून घेता हांव पवित्र जावन आसा तूं वळखून घेता आमेन हांव जेजूचे भाशेन आसा ह्या संवसारा भितर म्हणून तेन्ना तूं एक जिवीत एक नितीचें जिवीत जियेपाक पावता आनी तेच प्रमाणे आमी मुखार पळोवया जो देवाचे वरवीं जल्मता आमी देवाचे मुख उतर पयलो जो हांव 3रो अध्याय 9वी ओळ आमी वाचया जो कोण देवा तावन जल्मला तो पातक करिना कित्याक देवाची जीण ताचे सवे आसा हालेलुया जेन्ना आमी म्हणटा आमी जेजू क्रिस्ताक आमी स्विकार केला जेजू क्रिस्तान आमच्या जिवितां भितर आमी योगकार दिला आनी जेजू क्रिस्ताक आमचो सोरवंडार म्हूण मानून घेयलां आनी तूं सांगता हांव जेजू क्रिस्ता पासून जियेतां तूं देवा वरवीं जल्मलो जालो जाल्यार तूं पातो करूंक शकना
कित्याक देवाचें म्हणटा इट इज इम्पॉसिबल. जो कोण देवा वरवीं जल्मलेलो आसा तो पातो करूंक शकना. ते पासत आमी सजमावन घेवंक जाय की जेजू आमचे हे संवसारा भितर येयलो आमकां पातकांसून भायर काडपाक, पोत्तून पातकां भितर जियेवपा खातीर न्हू. आनी एक सजमावन घेवंक जाय आमी मोगाळ बाब म्हणून. आमी एक आमच्या जिवितां भितर, आमी हे काळजां भितर, आमच्या मना भितर ते सारकें गोठायांनी ते दवरूंक जाय. कितें म्हणल्यार आमी जो कोण देवा वरवीं जल्मता तो पातो करूंक शकना. आमी पातकाचें जिवीत जियेवपाक शकना, आमी वेसना भितर जिवंक शकना. कित्याक जेजून आमकां अधिकार दिला, जेजून आमकां हेल्प केलां की तेजे सगळ्यांसून भायर सरपा खातीर एक पवित्र जीव जियेवपाक जेजू आमकां मदत करता. हालेलुया, आमेन. आमी हे संवसारा भितर एक देवाचे भुरगें म्हूण जेन्ना आमी जियेता तेन्ना एक उगडास दवरूंक जाय की आमी पवित्रपण सांबाळूंक जाय, आमी आमचे नितीचे जिविता भितर चलोवंक जाय, आनी जेजूचे उतरा प्रमाणे आमी जियेवंक जाय. आमी वायट वेसना भितर, वायट जिवीत जियेवपाक जायना. संवसार जे भाशेन जियेता ते भाशेन जियेवंक जायना. कित्याक तूं विचून काडलेलो जावन आसा. तूं देवाचे उर्वी, देवान तुका विचून काडला, देवान तुका तेजेर मोलादीक रगत दिवन तुका विचून काडला. तें तुवें हें सजमावन घेवंक जाय. आनी हे संवसार तूं जिततलो जाल्यार देवाचे उतर म्हणटा पयलो जुंवाव पांचवो अध्याय आनी चारवी ओळ आमी वाचया. आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय, कित्याक जाका देवान जल्म दिला ताणें संवसाराचे जोयत वेला. संवसाराचेर आमी जोयत वेला ते हे आमचो बावार्थ. आमेन. जो कोण तेजेर बावार्थ दवरलो, बायबल म्हणटा एनी वन बॉर्न ऑफ गॉड, जो कोण देवा वरवीं जल्मता तो संवसाराचेर जोयत फाव करता. हे संवसारा भितर जे कितें आसा, परिस्थिती जावं, दुयेंस जावं, पाथोक जावं, सगळें वायट जावं, तेजेर जोयत फाव करता म्हण देवाचें उतर म्हणटा. आमेन. हिंगासो देवाचें उतर आमकां सांगता जो कोण देवा वरवीं जल्मलेलो आसा तो कितें संवसाराचे वयल्यान जोयत फाव करता. आतां तुमच्या जिवितां भितर केसलें वेसन आसूंक शकता, केसलें पातोक आसूंक शकता, कितेंच एक वायट जिवीत तुमी जियेपाक शकतात. म्हळ्यार जेन्ना तूं देवा वरवीं जल्मता तेजे वयल्यान तूं जोयत फाव करूंक शकता. केसलें दुयेंस तुका मारूंक शकना. कित्याक तूं तेजे वयल्यान अधिकार चलयता, तूं तेजे वयल्यान जोयत, तुका जोयत देवानी दिल्लें आसा. म्हाका बाब म्हणनो देवाचे भुरग्यांनो, आज हांवें तुमकां उतर सांगलां. कितें म्हळ्यार तुमी जेन्ना जेजू क्रिस्ताक आपणालो सोरवंडार म्हणून मानून घेता, तुमी देवाचे पूत, देवाची दू जाता. आनी जो कोण देवाचे वरवीं जल्मलो जावन आसा तो पातकाचें जिवीत जियेना म्हण देवाचें उतर म्हणटा. कित्याक तेजे भितर जेजू देवाचें एक उतर आसा, देवाचें एक बी आसा म्हण देवाचें उतर म्हणटा. आनी तिसरें कितें म्हणल्यार जो कोण देवा वरवीं जल्मता तो संवसाराचेर जोयत फाव करता. जे भाशेन जेजू क्रिस्त हे संवसारा भितर देवाचो पूत जावन आसलो, तेच भाशेन तूं हे संवसारा भितर देवाचो पूत जावन आसा. जे भाशेन जेजू क्रिस्त पातोक नासतना जियेलो, तेच भाशेन तेसलें जिवीत जियेपाक देवान तुका विचून काडलां. ते भाशेन जेजून संवसाराचेर जोयत फावो केलो, तेच भाशेन तूं आज संवसाराचेर जोयत फावोक शकता. कित्याक तूं देवाचो पूत जावन आसा, देवाची दू जावन आसा. केसले परिस्थितीच्या आदीन तूं ना, परिस्थितीच्या वयर तूं जियेपाक जाय. मोगळ भावणो आनी भयणांनो, आज तुमकां देवाचें उतर सांगता. आनी देवाचें उतर तें जिवीत जावन आसा. आनी ह्या उतरा वरवीं देव तुमकां ब्लेसींग दिवं, आशिर्वादीत करूं. आनी हें उतर तुमच्या जिविता भितर चडान चड धीर आनी घोटाय घेवन येवं. आनी हो म्हाका संदी दिला रुफे टी वी चॅनल आनी हे वरवीं हांव तुमकां तुमचें सांगता तें उतर सांगूंक पावलो. ते पासत हांव चड आभारी जावन आसा रुफे टी वीच्या माध्यमासून. हांव तुमकां रुफे टी वीक हांव चडान चड देव बरें करून म्हणटा. आनी निमाणें एक धाकटेशें मागणें करून आमी सोंपुया. भोव मोगाळ स्वर्गीच्या बापा, हो वेळ तुवें आमकां दिलो, तुजें उतर थोडे ओगोत नियाळ करपाक तुवें आमकां आदार दिलें. बापा तुवें आमकां कळयलें की आमी तुजे भुरगे जावन आसा. तुवें विचून काडलेले भुरगे बापा. बापा जो कोण तुज्या नांवाचेर विश्वास दवरता तो तुजो भुरगो जाता बापा. तुजो भुरगो जाता म्हूण तुजें उतर म्हणटा, तुजें भुरगें जाता म्हूण बापा. हे वेळा भितर तुज्या सामकाराक आमी खालती जाता. आनी आमी मागता बापा हें उतर जो कोण आयकता बापा सगळ्याच्या काळजां भितर बापा तें जाणा जावंक जाय हांव देवाचो पूत, देवाची दू जावन आसा म्हणून. हांव पातकांचें जिवीत जियेपाक शकना,
हांव संवसारीकचें संवसाराच्या आदीन रावपाक शकना, देव संवसाराच्या एक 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 पेजा सकयल हांव आसपाक जायना, हांव हांव जैतिवंत जावन आसा म्हूण हें बावडटांनी एक विश्वासीपण जिवीत जियेपाक तांकां आदार दी। हांव मागतां बापा, तुवें आमकां विचून काडलां आनी तूं आमकां चलयता आनी तूं रोखडोच येवचो आसा बापा। आमी सगळे बापा तुजे भुरगे तयार जावपाक तूं आमकां आदार दी। सगळीं मोहिमा हांव तुका भेटयता, मागतां धाकटेशें मागणें सोरपदेदार सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान, आमेन। सगळ्याक देव बरें करूं। गॉड ब्लेस यू। शालोम।